एलिझाबेथिक वांस डे म्हणून लेखलेलं कोण आहे? त्याच सेस समऱ्यांनी आणि सैऱ्या दैऱ्यांनी असं लेखले. तिका हिंसूंक नाही जायत, तिचे थंय बिरमोद पावूनही जायत. कितेंय जावं, एलिझाबेथीच्या चेरक्याक पळोवंक ती आज सगळीं जमल्यात. आज सुवार्थेंत तांचें उलोवणें आनी चाल दैवीक मिस्तेर उगडतात आनी तांकां आज आमी आयकूंक जाय. जुओंच्या जल्मा उदेशी जाकारी एलिझाबेथ जोड्यातय देवान दाखयिल्ली दया माया शेजारच्यांच्या आनी सैऱ्यांच्या उतरांनी आनी चालींत व्यक्त जावची आमी सूक्ष्मायेन पळोवंक जाय. अशें पळयतना कांय थोड्यो गजाली अश्यो झळकतात. सैऱ्यांक शेजाऱ्यांक मेळलेली खबर सर्वेस्परान एलिझाबेथीचेर दाखयलेले दयेची. आतां ती ह्या संतोशांत वांटेली. धार्मीक गजालींनी ती मुखार सुन्नत करूंक ती आयल्यान भुरग्याक नांव दिवंक लागल्या. भुरग्याचें नांव केन्नाय खंयच्याय दायज्यांच्या नांवा सरी आसूंक जाय म्हणली दोस्तूर ती सांगतात. आवयन नांव जुवांव म्हणटना बापायक ती विचारतात. भुरग्याच्या आवयन आनी मोन्या बापायन एकसारखें भुरग्याक जुवांव नांव दवरूंक जाय म्हूण सांगलें आयकून ती शिरी सुकतात. जाकारीची जीब सुटोवन तो उलयतना ती भियेतात. घडलेल्या सर गजाली विशीं गावार खबर गजयतात. सर्वांचे मतींत एकच उद्गार, हो भुरगो फुडें कितें जावंक पावत. हो उद्गार सारको, कित्याक देवाचो हात ताचे सोवें आसलो म्हणून आयची सुवार्ता सोंपता. हो भुरगो फुडें कितें जावंक पावत म्हणलो शेजाऱ्यांचो आनी सैऱ्यांचो उद्गार मिस्तेऱ्यांचें एक दारच उगडता. ह्या उद्गारांत बरोसो आसा, आशा आसा, हत्रेग आसा, फुडाराचें सवाल आसा, देवाचे मांडावळीक समर्पण आसा, भासावणी आसा. सारामश रितीन सांगचें तर पयलें भुरग्याच्या वडिलांनी आनी उपरांत तांच्या शेजारच्यांनी आनी सैऱ्यांनी जुवांक जगते नदरेन पळयलो. ताचे थंय देवाचो स्पिरीत आसचो तांणी देखलो. देवाचे कृपेन भरलोलो म्हूण अर्थ दिवच्या नांवाचो जुवांव नव्या काळाची मेसियाच्या काळाची परगटणी आपल्या जल्मान करता. आतां जाकारीच्या घरा आयिल्ल्या सैऱ्यांक कितें करया? आज रावा म्हणया, कित्याक सोडवण असो मिस्तेर आनी देवाची दया माया नियाळूंक ती आमकां आदार.